मडगांव म्युनिसिपल गार्डनात जेन्ना 2 स्टोरेड बिल्डिंग येता म्हणून आमकां कळ्ळी तेन्ना आमी GSIDCन RTI मारून तांचे कडल्यान हाचेर क्लॅरिफिकेशन मागलें आनी हांवें पयलींच सांगिल्लें की जितले पर्यंत म्हज्या हातान सारके डॉक्युमेंट येना तितले पर्यंत हांव हाचेर उलोवचो ना म्हणून. आतां म्हाका एक समजना की मडगांवचो हो जो आमचो डिफेक्टर आमदार टर्न PWD मिनिस्टर आसा ताजे गणपती बाप्पा कडेन कितें फिसकटलां तें. पयलीं ताणें सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळांक बदनाम करून तांच्या नांवाचेर 75 लाख रुपयाचो पेंडल स्कॅन्डल केलो. मागीर आमचे आख्या रिंग रोडाचेर एक गणपतीचें देवूळ येता. त्या देवळा भायर तो चिकन मटन बियरी विकपाचे गाडे हाडपाक सोदता. आनी आतां आमकां एक नोट मेळ्ळा. हो नोट मडगांवच्या आमदारान गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक एड्रेस केला आनी तो 28 नोव्हेंबर 2024 म्हणजे 28 नोव्हेंबर 2024 हाजो आसा. आनी तो नोट हांव तुमकां वाचून दाखयता. आय एम रायटिंग टू प्रोपोज द डेमोलिशन ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर in the Margao Municipality Garden and the construction of a new 2-story structure which would feature a cafeteria on the first floor and a space on the ground floor for the exhibition of various local art. दुसरा तो म्हणटा the present structure which has become outdated and underutilized presents an excellent opportunity for redevelopment. And तिसरा तो म्हणटा this will generate the income for the municipality. आता हातून म्हाका एक गोष्ट दिसून आयली की हो जो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा ताका आमची मडगांवची हेरिटेज कल्चर ट्रेडिशन लोकांचे कांयच पडून गेल्लें ना. कित्याक ह्या जाग्याचेर मडगांवची जी म्युनिसिपालिटी आसा तांचो स्टाफ फाटली कितलीशीं वर्सां जालीं हांगा गणपती पुजता आनी ताजो ह्या लेटरान खंयच उल्लेख केल्लो ना. ते गणपतीक हजारांनी लोक येतात, मडगांवचेच न्ही मडगांवच्या भायले येतात पांय पडपाक. म्हणून हो आमदार इतलो इनसेन्सिटिव्ह जाला की हाणें ऑलरेडी हांगा तो गणपती पुजता ताका शिफ्ट करपाचो प्लॅन केला. वायट दिसता सांगपाक. दुसरें हांव सदांच म्हणटा की हो आमदार जो आमचो आसा इज इनसेन्सिटिव्ह, ही इज विजनलेस आनी ताजे कडेन कसलेंच प्लॅनिंग ना म्हणून. नाजाल्यार आनी कोणी जर आशिल्लो जाल्यार तो पयलीं हे गार्डन सगळे सारके बरे भायल्यांतल्यान जशे पयलींचे आशिल्ले तशे डेव्हलप करून ब्युटिफाय करून थंय जे एंटी सोशल एक्टिविटीज जाता तो बंद करता आशिल्लो आनी मडगांवकारांक यूज करपाक मेळटा तशें हे गार्डन करून दिता आशिल्लो. दुसरें आमचे संस्कृतीन ज्या जाग्याचेर देव पुजतात ताजे वयर कोणूच चलपाक जायना, कांयच येवपाक जायना आनी हो थंय ज्या जाग्याचेर गणपती पुजता ते देवाच्या माथ्याचेरूच थंय कॅफेटेरिया घालपाक सोदता. हाजे परस वायट गजाल आनी कांयच जावपाक शकना. म्हळ्यार अशें दिसता की हाजो आतां रिटायरमेंट सामको तेंकला आनी हो आतां मेळटा थंयच्यातल्यान पयशे गडबडून काडपाक सोदता. हांव म्हज्या मडगांवकारांक इतलेंच सांगपाक सोदता की ह्या गार्डनाक पाड घालपाचें आनी हांगा 2 स्टोरेड बिल्डिंग येवपाचें हे जे श्री गणेशा आसा ते ह्या लेटरांतल्यान ह्या आमदारान केलां. आनी हे तेन्नाच बंद जावपाक शकता जेन्ना आमी ह्या आमदाराक ह्या आमदारकेच्या पोस्टांतल्यान ह्या पदा वयल्यान ताजें विसर्जन करतले. आनी हांव आनी एक गोष्ट तुमकां सांगता. हे पयलें लेटर हांवें काडलां. आमकां आनी भरपूर लेटरां मेळ्ळा, भरपूर RTIचे रिप्लाय मेळ्ळा. ते हांव रायट टायमाचेर काडटलो आनी आज तो हातून एक्सपोज जालाच ताका फुडें बाकीच्या हातून सगळ्या हातून हांव एक्सपोज करतलो.